अधिक मोगाच्यानो ह्या नव्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्वामी जेजू तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव सुतो, भिये नाकात. मातेवाचो वांजेल अध्याय 14 ओळ 20 आणि 6. मॅथ्यू 14:26. स्वामी जेजू आमच्या लागीं येता आणि आमच्या लागीं उलयता आणि आमकां तो धैर्य दिता. त्या जेजूक भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावन आराधनाचें गीत मान आणि महिमा आराधन तुका. आमच्या कांताराच्या बुकांत ये 20 ऑन पेज नंबर 30, ये 20 पान नंबर 30. मान आणि महिमा आराधन तुका सुमिया. हरी एक दिंबी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. वेळा काळा पूर्वी देवासवे असलोय. देव पण तुझे लिपण मनशाकूड घेऊन आयलोय. वेळा काळा पूर्वी देवासवे असलोय. देव पण तुझे लिपण मनशाकूड घेऊन आयलोय. पाताक एक मास सांडून मनीस सावन जियेलोय. हुंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगात तुजो पक्षाक सदांच दिलो. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हरी एक दिंबी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. निम्माण्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो. सेवेन जिवीत जरो पाशी सांचे धुले. निम्माण्या त्या जेवणा मोगा सेवेन जिवीत जरो पाशी सांचे धुले. उंडो वायन मास रगत कर ताचे कुडीन बदल्लो. म्हज्या वडा साकरात म्हणून सोम्या तुवें शिसांक आदेश दी.
महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या हरी एक दिंबी हरी एक दिंबी सगीं संसारी सरपडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या हालेलुया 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 महिमा देवाका ते उन्नती आणि शांती समाधान देवाक मनवल्ल्या मनशांच्या संसारी पवित्र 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 दळबराचो सर्वेश्वर सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान ऊन सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावे येता तका जय जय पवित्र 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 हालेलुया होसाना हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान तुमकां हरी एकल्यांक एक बरो वर्तो महिमेचो देवाच्या कृपेचो दीस हांव मागतां आज संता मरिया मझोरे या महादेवाळाच्या समर्पणाची परब जावन आसा रोमांत एक महान देवाळ आसा त्या महान त्या इगर्जेचें नांव सांता मरिया मझोरे म्हणजे सेंट ब्लेसड मदर मेरीज इट इज डेडिकेटेड टू ब्लेसड मदर मेरी मरियमाच्या मानाक समर्पिल्ले विशयी जावन 431 थंयसर एफेससाची महासभा चल्ली थंयसर मरी जावन आसा थियोटोकस म्हणजे देवाची माय देवाची आवय म्हणलें तें बिरुद तें एक टायटल तिका दिल्लें जावन आसा ताजे उपरांत पापसाहेबान एक व्हड महादेवाळ कॅथेड्रल थंयसर उबारलें आनी ताचें नांव जावन आसा सांता मरिया मझोरे ह्या देवाळाचें समर्पणाचो ह्या उक्तावणाचो दीस मोगाच्यान हर एक वर्सा आमी उगडास करता कित्याक सर्वेस्पर देव म्हजो तुजो मोग करता आनी देव एक बापाय सारक्या मोगान तो आमचो मोग करता मात न्ही आवय सारक्या मोगान तो मोग करता आनी तसो आवय सारको मोग मरियमाये द्वारी देवान आमकां दिला आनी आयच्या वांजेलांत आमी वाचता मातेवाचो वांजेल 14:20 पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांवूच तो भिये नाकात कित्याक शीस भियेल्यात कश्टांत सांपडल्यात थंयसर उसांबळ धरयो तांच्या भोंवतणी आसा आनी विशेश दोळ्यांक बोटां घाल्यार दिसाना तितलो काळोख अंधकार आनी तांणी चिंतलें ती मरतात म्हणून देखून व्हडा भियान तांणी बोब मारली वय मेल्लें म्हणून त्या वेळार जेजून तांकां सांगलें धैर्य घेया हांवूच तो भिये नाकात मोगाच्यान म्हज्या उपरांत हें देवाचें उतर तुमी म्हणा जेजू तांचे लागीं आयलो आनी तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांवूच तो भिये नाकात वय समया जेजू आमी धैर्य घेवचे उसांबळ दर्यांत कश्टा आकांताच्या वेळार आमचे दुस्मान आमचे विरोध आयिल्ल्या वेळार मरणांतीक पिडा आमकां वेडो घाल्यार आमी भियोव नजो तूं म्हज्या सांगात आसाय तुंस तो खरो देव नीज देव सासनाक जी येताय म्हज्या जिविताचो आरंभ तूं म्हज्या जिविताचो शेवट तूं तुजेर हांव पाती येता तुजेर हांव विश्वास दवरतां हालेलुया मोगाच्यान आमी भिये नासतना धैर्य घेतिल्ल्या वेळार आमकां भियेशें करचो देवसार सैतान संपूर्ण तरा मोगाच्यान जेजूच्या पांयान तळाच मोगाच्यान तो पाडाव जाता देखून रामागारां बरल्या पत्रांत थंयसर 16व्या वसरांत 20व्या वळीर देवाचें उतर आमकां अशें बसयता रोमन्स चॅप्टर 16:20 तवळ समाधानाचो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयान थळा घाल मस्तितलो आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवे आसो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तवळ समाधानाचो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयान तळा घाल मस्तितलो आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवे आसो वय समिया जेजू तुजी कृपा आमकां आसल्यार बरो तुजी कृपा आमच्या सवे आसल्यार बरो आमी हर एका वायटाचेर जैत व्हरूंक शकतले हालेलुया
हालेलुया. मोगाच्यान कोण आमच्या विरोध रावल्यार जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हणून आयच्या वांजेलान घडलेल्या घडिताद्वारे आमकां तो घडीत करता. झेरमाया प्रवादिकी मोगाच्यानो सगळ्यांनी ताचो विरोध केलो. त्या वेळार मोगाच्यानो ताचे लागीं देव उलोवन अशें म्हणालो. झेरमाया प्रवादीचो बूक 1 19 वळ. झेरमाया चॅप्टर 1:19. ती सगळीं तुजे विरोध जुस्तलीं पूण केदींकच तुजेर जैत व्हरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांवूच तुजे सवें आसा उलयता तो सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा ती सगळीं तुजे विरोध जुस्तलीं पूण केदींच तुजेर जैत व्हरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवें आसा उलयता तो सर्वेस्पर. वय समया जेजू ह्या बोपोई सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय. म्हज्या सांगाता तूं आसाय. कोड म्हज्या विरोध रावल्यार ती म्हजेर जैत व्हरची नात, म्हाका नाश करूंक शकची नात, म्हाका पाडाव करूंक शकची नात, म्हाका हात सयत लावंक शकची नात, कित्याक दळपरांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार रचलेलो देव तूं. म्हज्या सांगाता सदांच आसाय. तुजेर म्हजो बरवसो, तुजेर म्हजी पातयेणी. मोगाच्यानो हो आमचो भावार्थ आमी उसारया ह्या गिताद्वारे. तुंच सोमया बरवसो, तुंच सोमया भद्र आसरो. तुमच्या सोमयाक दिन वसुया देव स्तुतीची गितां ह्या बुकांत पेज नंबर 142 140 कंदार नंबर D14 D14. तुम सोम्या बरवसो, तुम सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तू दर दिवसो जिण येसूसान जय दिवसो. तुम सोम्या बरवसो, तुम सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तू दर दिवसो जिण येसूसान जय दिवसो. मरना कित्याक तर हांवें भियोंक जाय, कश्टा वावटीक कित्याक तोखसोंक जाय. तुजे दवरल्यार बरवसो म्हजो सासनीक जिवीत जडटलो. तूं सोम्या बरवसो, तूं सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तूं दर दिवसो जिण येसूसान जय दिवसो. खुरीस जिण येसो भोव जड जाताना, ताच्या पोंदाक हांव सड जाताना. उडा सोम्या तुजो हांव काडटलो, संतोषान वाड चलतलो. तूं सोम्या बरवसो, तूं सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तूं दर दिवसो जिण येसूसान जय दिवसो. जिण येसूसान जय दिवसो. पळय मोगाच्यानो आमच्या जिणयेच्या झुजांत आमकां जय दिवचो आमचो सोमी आमच्या सांगात आसल्यार आमी कित्याक भियोंक जाय. ह्या दिसांनी मोगाच्यानो आमी त्या दोगां सिस्टरांचो विशेश तरान उडास करता. सिस्टर प्रिती मेरी आनी सिस्टर वंदना मेरी हांकां दोगांयकी मोगाच्यानो त्या दुर्ग म्हणल्यार छत्तीसगड त्या रेल्वे स्टेशनार थंयसर तांकां विशेश कश्टां संकश्टांक वळोंक केलें. तांकां आनी तांच्या सांगाता आसलेल्यांक तांच्या भोंवतणी जायतो लोक इल्लो न्ही 50-100 आनी ताचे चड लोक तांच्या भोंवतणी येवन
तांकां बेश्टांक लागलो, तांकां मारता म्हणून बेश्टायलें आनी ताच्या मदें थोड्यांक मारलें सयत बेश्टायलें आनी उपरांत तांकां थंयसर वय पुलीस स्टेशना वयलें. थंयसर पुलिसांनी तांकां रक्षण दिवच्या बदलाक पुलिसांनी तांकां त्या दुस्मानाच्या हातांत सोंड सोडलें आनी इतलें बेश्टायलें की ताच्या मदें आसल्या तरणाट्या चलयेक ताका रेप करता, बलात्कार करता आनी ताका मारता आनी ताका कश्टिता, जिवेशी मारता अशें सयत बेश्टें. आनी ह्या वेळार मोगाचें कितली भिरांत तांकां दिसली आसली, कितली कवजणी तांकां दिसली आसलेली. आनी उपरांत उरलेल्यांक सोडलें तरी दोगां सिस्टरांक थंयसर बंदेन दवरलें, ह्या जैलान म्हणल्या बरें दवरलें. कितलेशे दीस, 1 दीस 2 दीस न्ही, 6 दीस तांकां बेल सयत मेळ्ळें ना. आनी उपरांत आतां बेल मेळ्ळ्यार तांकां थंयसर वय तांकां ती शुवटी दिवचें पडल्या आनी ताची केस काडूं ना. आनी कितले 6 दीस तांकां पुलीस स्टेशनार वचचें पडटलें, कोर्टाक वचचें पडटलें. निरापराधी जाल्ल्या तांकां, कांयच सूख करिनातल्या तांकां तांचे दुस्मान मोगाचें पाडाव करून पळयतना कितली भिरांत खवजणी असल्या वेळार खंडीत जावन मोगाचें तांकां सौम्याचें धैर्य. जशें जेरेमिया प्रवादी ताच्या बुकांत ताचे कश्ट आमकां सांगता. जेरेमिया प्रवादीचो बूक थंयसर 20वा वसोर 11वी ओळ, जेरेमिया चॅप्टर 20:11. पूण एक बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवें आसा, देखून म्हजे दुस्मान आदलोन पडटले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे नात, ते लजेन भरतले कित्याक ते सुफळ जावचे नात. तांचे सासणीक लज केदींच विसरून वचीना. जेरेमिया प्रवादीचो धैर्य मोगाचें ताका देवान आपयलें सुवार्ता बरकट करूं, पूण सकट लोक ताजे विरोध जालो. कितलें ताका कश्टिलें, ताका एकसुरो केलो, ताच्या हातांक व्हड एक झू बांदून ताका सगळ्या गांवार लजे बरी तरान ताका भोवाडो काडयलो. आनी उपरांत ताका एका पट्टू बांयत उदक नातल्या चिकल आसल्या उबीर आसल्या पट्टू बांयत घालो, पेंगटा पर्यंत तो उबरांत बुडलो आनी थंयसर खावंक जेवंक पियोंक कांयच दिनासतना त्या काळोखाच्या त्या भांयत ताका थंयसर दवरलो. कितलो कश्टालो तो. तर मोगाचें ताच्या काळजांत आसली ती शांती समाधान, देखून त्या शांती समाधानान मोगाचें तो आमकां म्हणटा बळवंत विरा सारका सर्वस्पर देव म्हज्या सांगात आसलो. द लॉर्ड इज माय चॅम्पियन, द लॉर्ड इज माय हिरो अँड ही इज विथ मी अँड दॅट गिव्स मी ग्रेट जॉय. म्हजो सोमी म्हजे सांगात आसा. मोगाचें आमी अकरेक पळयता जेरेमिया प्रवादीचे दुस्मान सगळे लजेक पडले, सासणीक लज तांची जाली. पूण मोगाचें देवान अकरेक जेरेमिया प्रवादीक जिखला पयली. आमी मोगाचें त्या दोगां सिस्टरां खातीर आमी मागया मात न्ही. उत्तर भारतांत भारत देशांत जायते जाग्यार कितले पास्टर्स सुवार्ता परगट केल्ल्या खातीर जैलांत आसात, कितले आमचे भाव भयणी थंयसर जैलांत आसात, वय पाद्र्या सिस्टरां सयत जैलांत आसात, कश्ट जातात. तांच्या खातीर आमी मागया मोगाचें देव तांच्या सांगात आसा म्हणलो भरवोसो पातयणी तांकां आसूं दी. मोगाचें मातयेच्या वांजेलांत आमी थंयसर वाचता जेजू आपल्या शिसांक बचाव करच्या खातीर तांच्या लागीं येता आनी तांकां तो म्हणटा धैर्य घेया, हांवूच तो. म्हळ्यार हांवूच नीज खरो देव, हांवूच तो आसलो सासनाक आसा जिवो, हांव तुमकां सांडिसो ना, सोण घालिसो ना. आपल्या पाटलादारांक जेजून सांगिल्लें जावन आसा मातयेच्या वांजेलांत 10व्या वसरांत 20 आनी 8 वळीर मॅथ्यू चॅप्टर 10:28. कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाकात, ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकचे नात. पळया तुमच्या कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाकात. मोगाचें कुडीक कसलेय कश्ट दिवंक मोगाचें संवसारी मनीस सकात, आमकां दुखोवंक सकात, आमकां शिक्षा दिवंक शकतीत, आमकां जैलांत घालूंक शकतीत. पूण मोगाचें आमचो आत्म देवाच्या हातांत आसा. देखून मोगाचें आमी कूड आनी आत्म दोनीय यमकोणांत नाश करूंक शकतल्याक भियेवया. देखून मोगाचें आमी देवातान पयस वचोन नजो, वायट सव्यांक वळख जावन नजो, आमचो भावार्थ आमी सांडून नजो, सोम्यातें देवातें एकवटान रावाचें. ह्या दिसांनी एक भाव एक बरी साक्ष तो सांगता. तो परगांवांत आसलो, ताणें कांय चूक करून जाल्यार ताच्या सांगात्यांनी ताच्या विरोध फिर्याद मांडली, ताका जैलांत घालच्यार आसलें. त्या परगांवांत विदेशांत तो काम करनासलो, तो भियेलो खावजेलो. त्या वेळार मोगाचें दैवीकलो रेत्रमंत्याचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान तो पळोवनासलो. देखून दिंबेर पडोवन हात वयर करून ताणें म्हळें सोम्या हांव तुज्या हातांत आसा. थंयसरच त्याच जाग्यार सर पडोवन ताणें मागता आसतना दैवीक अनुभव ताका जालो. जेजू ताका सांगूंक लागलो भियेनाका, घाबरनाका, हांव तुज्या सांगात आसा. पवित्र पुस्तकांत 360 फावटी बरोवन घाला म्हणलें, थंय ताच्या मतीक आयलें, उडास आयलें. 360 फावटी कित्याक एका वर्सा 365 दीस आसात. अधिक वर्षा म्हणजे लीप इयरान 360 दीस आसात. हरी एका दिसा हरी एका घडये देव म्हज्या सांगात आसा म्हणलो धंय ताका येवन तो मागण्यांत आसतना देवान ताका अजापानी म्हणल्या बरी ताका थंयसर जैला वचोन अशें राखलें, सांबाळलें. भारत देशाक येवंक ताका जालें आनी तो पिडेंती आसलो. आनी तो म्हणटा ताची पिडा सयत गूण जाली. फाटीं आयल्या उपरांत वरतो संतोश आनंद ताच्या बायल्या भुरग्यांक सांगता संतोशान तो आसा
हांगासर आयल्या उपरांत म्हाका जेन्ना हांगासर रितेरकन गेल्या उपरांत ताका एक बरें काम मेळ्ळां आनी अपुरब्यान तसो दिसपडतो ग्रास जावन आसा. तर मोगाचें आमी भियोवचें नाका. कश्टान वरां आमकां कितलीं येवं दी तो आमच्या सांगात आसा. आमच्या कांताराच्या बुकान E60 कश्टान वरां तुजेर येतना रिश्ते संबंद तुका सांगतना भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. तुज्या कश्टा संकश्टांनी तुज्या गरजांनी सोमी जेजू तुज्या लागीं उलोवन आसा. कष्ट अनवरां तुजेर येताना रिश्ते संबंद तुका सांगताना भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. हांव तुजो देव तुका रचलोलो, हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो देव तुका रचलोलो, हांव तुजो मोग करता. उच्यांत लासो नाय, उदकांत बुडसो नाय, हांव तुजे संगी आसा. उज्यांत लासो नाय, उदकांत बुडसो नाय, हांव तुजे संगी आसा. हांव तुजो देव तुका जय दिवचो, हांव तुज्या मुखल्यान चलता. हांव तुजो देव तुका जय दिवचो, हांव तुज्या मुखल्यान चलता. दाव्याक 1000 पडटीत उजव्याक 10,000, तरी की तुका कितें जावचें ना. दाव्याक 1000 पडटीत उजव्याक 10,000, तरी की तुका कितें जावचें ना. कश्ट अनवरां तुजेर येताना रिश्ते संबंद तुका सांगताना भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. भिये नाका तूं, रडा नाका तूं, धैर्यसाणी नाका. स्वामी जेजू तुज्या सांगात आसा. आज जो कोण जन्म दिवसाचे सून आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां व्हडा संतोषान आनंदान हॅपी बर्थडे म्हणटा हांव तुमच्या विशेष गरजां बसत मागता. पवित्र सेरावो निड्डोडी, टीना सिक्वेरा, आकाश डिसोजा, 15th birthday of Akash D'Souza, Talpadi. Flavia Pinto Angelor, 89th birthday of Benedicta D'Souza, Kalasa. तुमकां सगळ्यांक देवाची मिसनार आशिर्वादां तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतल्यांकी देवाक अर्गां आनी होक लाभ दिता. विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब जिवितांत जायतीं आशिर्वादां आनी बेसांव मेळ्ळेल्या पासून सुनील क्रास्टा बर्थडेच्या संदर्भी मोकारनाड शारजा तावन साल्वादोर कुटिनो कोणाजी रेजिना पिंटो आनी कुटुंब जेसूच्या भोपयत काळजाक आनी मरियमेच्या मानाक तांकां लाभलेल्या सर उपकारां पासत. फिलोमिना ज्योती फेर्नांडीस देवाक अर्गां आनी होक लाभ दिता. मरणांतीक पिडेन ते निवारलेल्या पासत, परिक्षेंत पास केल्ल्या पासत, IELTS आनी OET आनी विजा प्रोसेसिंग इस्रायलाची आनी थंयसर वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत, बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, परगांवांत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत, भुरग्यांक बरें सांबाळाचें काम मेळ्ळेल्या पासत, बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळ्ळेल्या पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, बरी चिकित्सा मेळून पाटी आयिल्ल्या पासत, दोळ्यांची सर्जरी आसली ती बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, नवो जागो काणयोंक जाल्ल्या पासत आनी फ्लॅट काणयोंक जाल्ल्या पासत, जागो विकून गेल्ल्या पासत, आर्थीक अडचणी पयसरलेल्या पासत, बँकांतावन भुरग्यांच्या शिकपा जाय आसलें लोन वेळार पास जाल्ल्या पासत,
मागलेल्या सगळे मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आता आमी विविध त्यासां पासत मागया मागोंक उलो दिला. बरी भलायकी लाभच्या पासत लिल्ली वेगस मुंबय. Healing of my friends nephew, bone marrow and other ailments Rohan to complete higher studies without any obstacles Sonia Lobo. Jacinta Krasta एका पैशांच्या समस्येतावन सुटका मेळच्या खातीर आनी तांच्या घर जाग्यार असली वायटाची सकत पयसो वचोन तो जागो वेळार विकून वचोंकू आनी नव्या जाग्यार तांकां घर आनी वय आस्पत्रीक जोड घेवंकू विशयी सरां मागोवंक उलो दिला. तशेंच रॉबर्ट मस्करेनस आस्पत्रेंत आसात आनी बेगीनच गुण जावचे खातीर ताच्या कुटुंबाची विनंती करतात. आनी घर जागो विकून वयच्या पासत आनी नवें घर काण घेवंक ताका एक बरें घर मेळच्या खातीर फ्लॅट मेळच्या खातीर रावंक एक जागो मेळच्या खातीर परगांवांत शिकोवंक गेल्यांत काम करूंक गेल्यांत बरें घर मेळच्या पासत रावंक जागो मेळच्या पासत आनी आर्थीक अडचणी पयस सरच्या पासत फायनान्शियल प्रॉब्लेम पयस सरच्या पासत बिझनेस बऱ्या तरान जावच्या पासत बेड्याक कीड लागल्या ती बेड्याक लागली कीड पयस सरोंक आनी तशेंच बरें बेडें जावच्या पासत जागो नावार जावच्या पासत जाग्याचे समस्या सगळे इत्यार्थान जाग्याचे दाखले जावच्या पासत मागोवंक उलो दिला. आनी तशेंच पैन सुरक्षीत जावच्या पासत आमी मागोचेनो सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मलगड्यां पासत आमी मागया. देवादीन क्लारा आनी अँटनी लोबो पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. तशेंच पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता अनिता फेर्नांडीस USA गोवा. आनी देवादीन मेहबूब रायानी जोसेफ कोटिनो वामंजुरू. Matthias Wilson, Wilfred Sarao, Nitodi, first death anniversary, Celine Sanctis, Kinnigoli, Gerald Celestine Singh, USA, Richard Firestone, USA, Elizani John Lobo, John Saldana, Luis Pinto and Celestian Pinto Karkala, Mary Fernandez Mudbidri, 25th death anniversary, Leticia De Silva Kulshekar, समेस्त मलकड्यां स्वामी उडास करया. ससना विषय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशाचेर फांगोदी समाधानेंत विषय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस्त भावार्थांच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेंत विषय घेवन दी. आमेन. डिवायन कॉल सेंटरांत बरी रितीर जावन आसा वस्तेची ते रितीर करतल्या समेस्त तांच्या तेसां पासत त्या याजकां पासत डिवायन कॉल सेंटरांत जावच्या सर मागण्याच्या कार्यक्रम पासत भक्तीपणान आमी मागया. जेजू म्हणटा भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका दिंबेर पडया नमस्कार करया. भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. नांव म्हजें फिलोमिना गांव हांव निड्डोळीची. साबार तेमतावन म्हाका एक रितीर करूंक अवकाश मेळ्ळो. चिंतनांतल्या बरी हांवें एका हप्त्या भितर आलोचन करन लास्टाच्या दिसा म्हणसर म्हाका सीट ना म्हणलें आनी 19 हांव विचारतना आसा एक रिजर्व जाल्यार तुका मेळ्ळ्या म्हणून फोन आयले. देवाक हांव अर्गां दितां. साबार तेमतावन म्हाका पेंगटाचें डिस्क प्रॉब्लेम आसलें मस्त वर्सां जावन आसलें आनी 2 वर्सां जावन म्हाका कांय सोलोव करूंक जायनासलें. देखून डाक्टरांनी म्हळें दोनूय पांयांच्यो गांठी पयलें ऑपरेशन करया पेंगटाचें मागीर करया. एक पांयाची गांठ ऑपरेशन करतना तो डिस्क पेंगटाचें सट जालें. आतां 2-3 म्हयने जाले हांव आतां चलोवंक केलां. म्हाका देवान इतून सर एक फोव केला. हांव देवाक अर्गां दितां. आनी म्हाका मस्त मागले उपकार मेळ्ळ्यात आनी मागनासतना देवान म्हाका मस्त म्हज्या कुटुंबाक जायते उपकार केल्यात. कालच्या हिनर डिलिंगान म्हजें बें जिजून गूण केलां. म्हाका मुखार येवचें म्हळ्यार मस्त बें देखून हांव साक्ष दिवंक मस्त पाटी रावतलें. हांगासर येतना ऑपरेशन जाल्ल्या म्हज्या पांयाचें मस्त दूख आसली. हांवें कशें उबें रावचें म्हणलें म्हाका बें दिसतालें. हांगा आयल्या मागीर म्हज्या पांयाच्या गांठींतली ती ऑपरेशन केल्ली दूख म्हाका आतां कांयच ना. आनी म्हाका पवित्र आत्म्याची जाणवाई तितली नातुरली. आयच्या ह्या रितीरेंत पवित्र आत्मो म्हळ्यार कितें म्हूण म्हाका समजणें मेळ्ळी आनी ताका हांवें म्हज्या काळजान स्विकार केलो.
इतलें म्हाका धैर्य दिवन म्हाका बरें केल्लें म्हज्या जेजूक जावं वर्ग आनी होगळप. थँक्यू फादर, थँक्यू जिजस, थँक्यू हॉली स्पिरीट. हालेलुया, Praise the Lord, hallelujah. बरी साक्स एक दोगा जाणांनी स्टेज फियर आसा म्हळें, पूण हांगा येतना कांय बे आसलें बरीच ना न्ही काडलां. कितलें तुमी यू आर नो पुटींग युअर एफर्ट्स. तें गरज करपा मेळ्ळ्या म्हणून दवरल्यार जायना. मॅट काडल्यार खंडीत बरीं जाता दोगां. व्हेरी गूड. आतां तुमी उरल्लीं बसूंक ना, उठाचे आनी हेजे लायन वेगळी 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 10 मिनटां फास्ट. अर्गा जेजू, होगळाप जेजू, वंदन जेजू. 22 इसवेंत नोव्हेंबरांत म्हाका कॅन्सर एफेक्ट जाल्लें आनी हांव सर्जरीक येच्या पयलें सॅटर्डे रिट्रिटीक येवन सुटा वेंकुम सर फदानिला कडेन जाल्ली हांव. मस्त समाधान म्हाका त्या दीस मेळिल्लें आनी म्हजें ट्रिटमेंट चलोवन आसा. देवान म्हाका इतली भलायकी दिल्या. ह्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटाक हांवें फस्ट टायम येवचें आनी मस्तू देवान म्हाका कृपा दिल्या आनी हांव पुर्ती बरी जातेली म्हणलो बरो वसो म्हाका आसा. आनी कितें म्हळ्यार डिसेंबरांत हांव म्हज्या पांयाक हेचे कशें दूख सुरू जाल्या. ती डॉक्टरान सांगल्या इट इज नॅचुरोपॅथी बिकॉज ऑफ किमोथेरपी अँड आय एम ए शुगर पेशंट. सो ते आनी येवच्या हांव रिट्रीटीक येताना म्हजो पांय कंप्लीट बरो जातलो. A31 page 29. सर्वयामी सौम्या कैवल्लासूया ताचे तै संतोष पाव्या उल्हासाची गीता गाव्या जिनी तारवार आमी पण करताना कष्ट अनवारामध्ये उपेताना सौम्या कुलो मार्या आधारता सोमाग्या दैविक संगता सौभाग्या गाव्या मधुर गीता गाव्या मधुर गीता हसिया सौम्या कमच्या राया कोरत्या का कुळतीच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. आज भगवंत मरियेच्या महामंदिराच्या समर्पणाची परब आमी करता. म्हणजे 430 आणि 21 एफेससांत एक महासभा पवित्र सभेची सरली आणि त्या महासभेंत मरिमाय देवाचो पूज जाल्ल्या सम्या जेजूची आवय देखून ती थियोटोकोस म्हणजे देवाचीच आवय म्हणल्यार बिरुद घेवंक ती योग्य जाल्ली म्हूण स्विकार करून घेतलें. आनी त्या वेळार तेदनाच्या पापसाहेबान थंयसर एक व्हड देवाळ म्हणजे कॅथेड्रल व्हड इगर्ज बांदली. त्या इगर्जीचें नांव भाग्यवंत मरियेचे महामंदिर सांता मारिया माजोरे म्हणून भोव अपुर्बाचे सोबीत सुंदर वैभवाचे महामंदिर आमकां थंयसर रोमांत पळोवंक मेळटा. मरियमा द्वारे पवित्र सभेंत देवान केल्ल्या सर विजमितां पासत अजापां पासत बऱ्यापणा पासत देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक एक वर्तो संकेत जावन आसा. आयच्या वांजेलांत ती जेजू शिसां लागीं येता ते भियेल्ल्या वेळार कावजेल्ल्या वेळार आनी ताका तो सांगता धैर्य घेया हांवूच तो भिये नाकात. मोगाच्यान समी जेजू आमच्या जिवितांत परतून परतून येता. विशेशसान आमी भियेल्ल्या वेळार कावजेल्ल्या वेळार धैर्य सांडिल्ल्या वेळार आनी तो आमकां परतून परतून म्हणटा धैर्य घेयात हांवूच तो भिये नाकात. तर एक घडीभर मोगाच्यान दोळेता आमच्या ही समियाची उतरां आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरया. जेजू आमकां भियोंक सोडिना, धैर्य सांडूंक सोडिना, निराश जावन दिदेस्वर सोडिना. मरियमाये द्वारे सांत भक्तां द्वारे आंजबडव्यां द्वारे आमकां राखता आनी सांबाळटा. तर आमच्या जिवितांत आमी भियेल्ल्या पासत, कंगाल जाल्ल्या पासत, निराश जाल्ल्या पासत, देदेस्पर जाल्ल्या पासत, भरवोसो सांडल्या पासत आमी देवा कडचें बक्षाणें मागया.
सर्गेचे देवा बापा तूं सदांच आमच्या सांगात आसाय पवित्र पुस्तकान 360 आनी 6 फावटीं तुवें परतून परतून प्रवाद ह्या मुखांत तुवें आमकां सांगलां भिये नाकात हांव आसा म्हण. तरी बापा आमी भियेल्या हांव कवजेल्या हांव तुजी भुरगीं जावन आसून आमी भियेल्ल्या पासून आमी बक्षाणे मागता हांव सोमिया काकूत कर सम्या काकूत कर. सर्गीच्या देवा बापा तुजे एकल्याच पुता जेजूक ह्या संवसारांत धाडलाय तो आमच्या सांगाता रावलो देव आमच्या सांगाता इम्मानुएल जालो आमच्या सैमांत जिवन आमची पातकां आपणाचेर घेवन त्या कुर्सार मरून आमच्या पातकांच्या बक्षाणे ताणें जोड दिलां. नवें जिवीत आमी जियोनच्या रुपांतर जाल्लें जिवीत जियोनच्या पण असलें रुपांतर जाल्लें जिवीत जियेनासतना आनी की आमी अंधकारांत आनी काळोखांत आमी जियेल्ल्या पासत आमी बक्षाणे मागता हांव क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर. समिया जेजू तूं कुर्सार मेलय आमच्या खातीर तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवांत जावन सर्गा सोडून बापाच्या उजव्या कुशी बसून तूं विनंती करताय निरंतरी आमकां पवित्र आत्म धाडून ताच्या सक्तेन आमकां धैर्य दिताय तरी पवित्र आत्म्याचे सकत घेवंक आमी इन्कार केल्ल्या पासत आमी बक्षाणे मागता हांव सोमिया काकूत कर सम्या काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. बापा सर देण्याच्या दातारा आमच्या करण्या आनी पुण्या वरवीं तुका मानता तसलीं आमी जावंक आमकां साध्य ना देखून आमची पातकां पळयनासतना तुज्या पुताच्या आवयच्या मागण्या आनी पुण्याच्या धर्मान आमचें तारण कर म्हण आमी परतून मागता. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. गणान पुस्तकांतलें वचप मोइजे एके कुशीत स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो देखून मिरियामान आनी आरोनान मोइजे विरोध उलोवंक सुरू केलें. तांणी म्हळें सर्वेस्पर मोइजे वरवीं मात्र उलयतावे आमचे लागीं तो उलोवंक नावे. सर्वेस्पराक हें आयकलें पूण मोइजे सर मनशा प्रास कलतो जावन आसलो सगळ्या संवसारांतच भोव कलतो मनीस तो. तक्षान सर्वेस्परान मोइजेक आरोनाक आनी मिरियामाक सांगलें तुमी तेगाय जमत तंबाक येया. ती तेगाय गेली आनी सर्वेस्पर एका कुपाच्या काम्यांत देंवोन आयलो आनी तांबाच्या दारा लागीं येवन रावलो. ताणें आरोनाक आनी मिरियामाक आपयली आनी ती दोगांय मुखार आयली. सर्वेस्परान म्हळें आयका म्हजी उतरां तुमचे मदें प्रवादी आसा तेन्ना तांकां हांव दर्शनाक म्हजी वळख करून दितां. तांचे कडेन हांव सपनांत उलयतां पूण म्हज्या सेवका मोइजे कडेन तशें न्ही. सगळ्या म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पातयेन येसो ताचे कडेन हांव उलयतां मुखामुखी आसा तशें न्ही ओपाऱ्यांनी आनी सर्वेस्पराचें रूप तो देखता. तर म्हज्या सेवका मोइजे विरोध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें. देखून सर्वेस्पराचो राग तांचे विरोध पेटलो. तो थंयसो गेलो आनी तांबा वयलें खूब पयस सरताच मिरियाम थंय कोटकार जावन उबी आसली. हिमा बरी ती धवी जाल्ली. आरोनान तिचेर आपली दिश्ट घाली आनी खरेंच ती कोटकार जाल्ली. आरोनान मोइजेक म्हळें म्हज्या धनया आमच्या पिशेपणान आमी केल्ल्या अपराधा खातीर आमकां केस्त लायनाका. आपल्या आवयच्या गर्भांतली भायर येताना अर्दें कुसरलें मांस आसलेले एके राक्षिणी भाशेन तिका जावंक सोडिनाका. मोइजेन सर्वेस्पराक उलो मारलो ये देवा हांव तुका प्रार्थितां दया करून तिका बरी कर. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक आमी पातकी सोमिया तुजी काकुळत मागता. आमी पातकी सोमिया तुजी काकूत मागता. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळत कर. भोव कोनवाळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. आमी पातकी सोमिया तुजी काकुळत मागता. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजें पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तुजेर वय तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां. आमी पातकी सोमिया तुजी काकुळत मागता. देखून तुजें फर्मान म्हजेर नितीचें तुजें तीर्प निश्काळांक. पळय जल्मा तावनच हांव पापी आवयचे कुशीन तावनच हांव पातकी. आमी पातकी सोमिया तुजी काकुळत मागता. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा आनी नव्यान एक दृढ मन म्हजे थंय आसा कर.
तुज्या दोळ्या मोकलो म्हाका पयस उडयनाका, तुजो पवित्र आत्मो म्हजे तावन काडून व्हरिनाका. आमी पातकी सोम्या तुजी काकूळट मागता. Alleluia, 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 alleluia. मेसरी देवाचो पूत तूं, इस्रायलाचो रायस्त तूं. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजून शिसांक दोनीर चडाशें आनी आपणा फुडें पलतडी वचाशें ताकीद दिवन लोकांक धाडून सोडलें. लोकांक धाडून जातच तो एकलोच मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो. काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो. हेणें 2 तडी तावन सुमार पयस पावल्ली, पूण वारें विरोध वाडटालें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली. फांत्याची 3 वरां उतरलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर चलोवन तांचे सरशीं आयलो. उदकाचेर तो चलोवन येतलो तें पळोवन ते इतले घाबरले की ते मेल्ले म्हूण चिंतून तांणी भियान बोब मारली. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भियेनाकात. तितल्यार पेद्रो जाप दिवन म्हणालो, सोमया तूं सुतो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशीं येवंक फरमाय. ये म्हणालो जेजू ताका. तवळ पेद्रो दोनी वयलो देंवोवन जेजू सरशीं वचोंक उदकाचेर चलोवंक लागलो. पूण वारें जोरान वळटालें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोमया म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय. उपरांत ते दोग दोणीर चडतस वारें रावले. तवळ दोणीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडोवन म्हणाले, निजाकी देवाचो पूत तूं. पेले तडीक उतरतस ते गेनेझरेत गांवाक पावले. थंयच्या लोकान जेजूची वळख धरतस चारी कुशींनी सांगून धाडलें. लोक आपल्या पिडेस्तांक ताचे सरशीं हाडी लागलो आनी ताच्या आंग वस्तुराचे देगेकपणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे लागीं उपकार मागी लागलो आनी आपडलेलीं समेस्तां बरीं जातलीं. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. कीर्तन 9 आनी 1 वळ. सर्वेस्पराक तुवें तुजो आसरो आनी तुजें कोटें करून घेतलें देखून नसत्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून तूं तुज्या दोळ्यांनीच देखतलोय आनी हाका एक साक्ष जातलोय. पळय मोगाचें न्हू, मोइजेन सर्वेस्पर देवाक आपणाचो आसरो आनी आपणाचें कोटें करून घेतलें. देखून तो धैर्यादीक जालो. पयलीं तो भिवकुरो जावन आसलो. फाराव रायाक भियोन तो इजिप्त सोन धांवन गेल्लो आनी मिद्यानांत वचून रावलो. थंयसर एका कुशीत स्त्रिये लागीं काजर जाल्लो. कुशीत म्हळ्यार ती एक दुसरी कुळयेच्या स्त्रिये लागीं तो काजर जावन ताका 2 जाण भुरगीं जल्मालीं. पूण उपरांत देवाचो अनुभव मेळटस देवाक आपणाचें कोटें निवासस्थान करतस देवान ताका राखलें आनी सांबाळलें. देवान ताका उंच बारलो. पूण मोसर जालो ताच्याच भावा आरोनाक आनी त्या मिरियामाक. ती मोइशे विरोध उलयली. थोडे फावटी मोगाचें नांव आमच्याच कुटुंबांत आमच्याच मोगाच्या मनशा मदें आमच्याच इश्टां थावन आमकां विरोधपण मेळटा. मात न्ही पुरपुरे मेळटात, निंदा मेळटात. पूण मोगाचें आमी भियोवची गरज ना. मिरियाम आनी आरोन मोइशे विरोध उलयली देखून देवानच तांकां जावाब दिली आनी उपरांत मिरियामाक धवी खोड दसली. कोणा मुखार ती येवंक तिका जालें ना. देखून मोगाचें कोणी आमच्या विरोध निंदा उलयल्यार
कोणी आमच्या विरोध उलयल्यार देव आमच्या सांगाता आसतना मोगाचे न्हू आमकां कोणूच कांय करूंक सकाना. ताजे बदलाक आमची निंदा करतले लजेक पडटात. जेजू सांज जातस मागणें करूंक म्हण गुड्यार गेलो पूण आपल्या शिसांक पलतडी वचोंक सांगलें. केवल ताणें पलतडी वचोंक सांगलें दोणीर मागणें करून नजो म्हण सांगूं ना. जर तर ते आरवाचे चड लेस मागणें करून देवाच्या हाजरपणान जियेले जाल्यार खंडीत जावन वाऱ्या वादळाक या त्या भिरांतीच्या वातावरणाक वळख जाते नातलें. वय कितले तांणी दोन वचून मुखार गेल्यार ती दोन मुखार गेलीच ना. खंय गेली म्हूण तांकां कळ्ळें ना. मदान राती उपरांत सयत ते काळो कांत थंय हांगासर भोंवतात. वारें वादळ वटलां दर्यांत मरता म्हूण बगता आसतना मोगाच्यान तांकां खरेंच एक कितें उदकाचेर सोलो नेवचें दिसलें. तांणी मेल्ले म्हूण चिंतून बोब मारली. न्हीद जावन जेजू तांचे सशी येवन आसलो. कित्याक तांणी मागणें करून ना देवाच्या हाजरपणान नातले देखून जेजू देवूच तांचे सांगात येता म्हणलें तांकां समजोना. मोगाच्यान आमच्या कश्टाक आनी ताच्या वेळार देवूच आमच्या आदाराक येता आनी तो आमच्या लागीं उलयता म्हणल्यार मोगाच्यान हें घडीत एक संकेत एक गुर्तू एक देवाच्या कृपेची जर जावन आसा. धैर्य घेया हांवूच तो भिये नाकात. आनी उपरांत मोगाच्यान जेजू वारें वादळ सगळें थांबयता. मात न्ही पेद्रूक सयत उदकाचेर सलयशें करता. पूण पेद्रू मोगाच्यान बोदे भियेल्ल्या वेळार जेजू ताका म्हणटा उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं भियेलोय. मोगाच्यान उण्या भावार्थस आमचें जावचें नाका भियोवचें नाका बुडचें नाका. सोमी जेजू म्हज्या सांगाता तुज्या सांगाता आसा तोच आमकां शाबीत सासणाच्या जिविता पवयतलो. तर ह्या मिसाच्या बलिदानान व्हडा भक्तीपणान आमी वांटो घेवया. C37 page 110. सर्वस्वमचे मोगाळ बापा काणीक जावन तुका दिता मानून तुंगे दयाळ बापा घाल तूं ताचे तुजे बेसांव कितेंच ना आमचेंच ह्या संवसारांत आसा जर कितें तुवेंच दिल्लें भेटयता आमकांच ह्या बलिदानांत तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्यासवें. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा तुज्या मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां सर्गींच्या आनंदाक पावय. हे आमी मागता तुज्या पुरबायच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय तर नितीन तुवें ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं दयेन तुवें ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूतांनी सर्गीचो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटा तर तांच्या सांगात आमचेय ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय. ओ सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय. ओ सगळीं तुका जय. ओ सगळीं तुका
देवाचे बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर, तुज्या पवित्र आत्म्या दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. बापा तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खाराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो वंडो आनी सडवणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोडे बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मरिया देवाचे माये संगाती भगेवन जुजेतीत सोपती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येवं दी. हर तराची भिरांत खावजणी आपधैर आमचे तान पयस सरोवन दी म्हणून आमी व्हडा भक्तीपणान आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. तुज्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमच्या विश्वास माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती आमची भिरांत आमची कावजणी पयस करूं आमचें तें येता.
ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळूं. आमेन. बेना कसलेच अंकारात जाल्यारी वारें वादळ भोवती उठल्यारी. बेना कसलेच अंकारात जाल्यारी वारें वादळ भोवती उठल्यारी. फांकय उसवाड दयेन म्हजेर तुजो, तुजेर सम्या बरवसो. तूं सम्या बरवसो, तूं सम्या भद्रास्रो. रक्षक तूं धैर्य दिवसो, जिणये जुसांत जय दिवसो. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पयस सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, तूं म्हज्या लागीं उलयताय. धैर्य घे, हांवूच तो, भिये नाका. जेजू, हांव तुज्या एकवटांत रावतां. म्हजें धैर्य हांव पयस करतां. म्हजें धैर्य सांडूंक सोडी नाका. म्हाका भियोंक सोडी नाका. म्हाका निराश जावंक सोडी नाका. म्हज्या जिविताच्या कश्टांक धैर्यान फूड करूंक आनी तुका साक्ष दिवंक म्हाका फावो कर. अर्गां जेजू, ओगळाप जेजू, जय जय जेजू. प्रार्थोया. महिमेवन देवा आमच्या बापा, जेजूच्या अमले कुडे रक्ताच्या जेवणांत तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणावरवीं अधिक संपूर्णेन ताच्या देव सैमांती आमकां वांटो दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो. आनी सरपोतवे दार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. भोव मोगाचे न्हू दैवीक रेत्री मंदिरांत वस्तेची रेतेर जावन आसा. ब्रेस्तारा दनपरा पर्यंत आसतली. ह्या रेतेरेंत जायतो लोक हांगासर आयला. तांच्या त्या सांगा खातीर तुमी मागा मोगाच्या हप्त्या मदें केदाळे, सोमारा, मंगळारा, बुधवारा, ब्रेस्तारा, शुक्रारा सकाळीं 9:30 वरां तावन 1 वरां पर्यंत विनवणेचें मागणें आसा. तुमी आमच्या संगाता वय वांटो घेवं येत. संगातास 12 वरार मिसाचें बलिदान आसा आनी उपरांत हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्या दनपराचें जेवण आसा. आनी शनवारा उडा आसतोरा मोगाचें न्हू एका दिसाचे रेतेर आसतलीच. पावस येवं दी आनी ह्या कसली अडकळ आयल्यार हांगासर रेतेर आसतली. सकाळीं 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत आनी 3 वरां उपरांत ह्या साका लागीं समालोचन करूंक वैयक्तीक तरान मेळोवंक तुमकां हर एका शनवारा अवकाश आसा. मोगाचें हाजो आमी फायदो जोडया. येवच्या हप्त्यांत कन्नड रेतेर मोगाचें वय हप्त्याच्या 11 आसतली. ब्रेस्तारा तावन आयतारा पर्यंत मोगाचें ह्या रेतेरेंचो आमी फायदो जोडया. तुमकां आमी बरें मागता. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F13 पेज 223. शेगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका सलय. कोरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेट. बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय. शेळें काळीजें मोगान तुज्या पेटय. कश्टांत हांव आसतना जा म्हजो आधार. पैन म्हजें करतना दयेन म्हाका तूं राख. कश्टांत हांव आसतना जा म्हजो आधार. पैन म्हजें करतना दयेन म्हाका तूं राख.
वखाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्साचे कृपेन देवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.